जुव्या वयलो जो आमचो नादोडचो ब्रिज आसा ह्या ब्रिजा बद्दल कंटिन्युअस तुम्ही व्हिडिओज पळयता, आमी तुमकां अपडेट दिता आनी थंयचे जे लोकल्स आसा तेंचेय तुम्ही व्हिडिओ पळयला की लोकांक कसो त्रास जाता आनी लोकल MLA आसा हो लिपोवन बसलेलो आहा। हो लोकांचे गाराणे आयकपाक, लोकांचे इश्यू आयकपाक थंय तोंड पासून दाखयना। हांव ह्या निळकंठाक इतलेंच सांगता की तूं थंय म्हाका लागून येना का आनी कित्याक लागून येना तें म्हाका खबर ना। हांव तरी ह्या विशयान इनवॉल्व जाला आतां ह्या 1-1.5 म्हयन्या पयलीं, पूण गेली 10 वर्सां जालीं लोक तुज्या कडेन थंय तुका रिक्वेस्ट करता की पूल जावचो म्हणून। तूं आतां ऑलमोस्ट 8 वर्सां जालीं कंटिन्युअस तूं MLA आहा, पूण तूं आजून मेरेन लोकांचे नवीन पुलाचो जो विशय आसा तो मनार घेतलेलो ना। तूं एवरी टायम व्हिडिओचेर पासून सांगता की ओल्ड ब्रिजाचेच गजाली सांगता, जे रिपेराचेच गजाली करता। आतां सुद्दां आमकां कळोन येयला की ते ओल्ड ब्रिजाकूच कितें तरी तुमी केमिकल घालतले, कॉन्क्रिटायज करतले आनी रिपेर म्हणून दाखयतले आनी तुमी लोकांक थंयच्यान वयर गाडयो व्हरपाक इल्लिगली दितले म्हणून। म्हणजे तुमी टेम्पररी जे हें करपाक सोदता, हें समाधान जें करपाक सोदता हें कितले मेरेन सारकें आसा। ओल्ड ब्रिज आतां तो चालू जावपाकूच जाय, भितर हेंच ना, पूण ताचो सेफ्टी रिपोर्ट तुमी केला काय करतले होय तितलोच इम्पॉर्टंट आहा। कित्याक हो एक जावन आसा फूट ब्रिज। तुम्ही पयला आतां गेल्या फावटी पुण्या एक पूल कोसळ्ळो, ते दीस गुजरात एक पूल कोसळ्ळो। आतां असोच जर हो पूल कोसळ्ळो आनी जर लोकांचो थंय जीव गेलो जाल्यार तुमी मागीर कितें करतले? मागीर तुमी येतले चॅक घेवन येतले, कोणागेर कोण मेला तेंगेर 10 लाख रुपया दितले, तेचो फोटो काडटले, व्हिडिओ काडटले आनी टीव्हीचेर घालतले, न्यूजाचेर घालतले, सोशल मिडियाचेर घालतले। हेच गजालीक तुमी रावला काय? हो सद्या लोकांक सगळ्यांक प्रश्न पडलेलो आसा। आनी निळकंठ हलर्णकर जो MLA आसा हो आजून मेरेन थंय कितली आतां 4-5 म्हयने जाले एकदांच कळिल्लो तो, पयलीं त्या नंतर तो येवकूच ना। आतां तो कित्याक लिपता, ताका कसलो भंय आसा तो आमकां तरी खबर ना। आमी निळकंठाक सांगूंक सोदता की तूं यो, ह्या पुलाचेर यो, आमी तुका ह्या पुलाचेर हाडटलेच। हें तुका सांगता, ह्या पुलाचेर तुका आमी हाडटलेच, आमी उगी रावपाचें ना। कित्याक तूं ह्या गांवचो, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव, तूं आमदार, आनी आमदारान त्या पुलार येवन तें इन्स्पेक्शन करून, इन्स्पेक्शन म्हणजे तुजे सगळ्या ते स्टाफ, तुज्या डिपार्टमेंट, दुसऱ्या डिपार्टमेंटाच्या स्टाफाक घेवन, इंजिनियर जावं कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळ्यांक घेवन तें इन्स्पेक्शन तुवें करपाक जाय आनी तुवें ती फायल मूव करपाक जाय। कित्याक तूं मिनिस्टर आसा, तूं आमदार आसा आनी तुवें ती फायल फुडें व्हरोन तो पूल बेगिनांतल्या बेगीन करपाक जाय। तुका इतलेंच सांगता की तूं चड दीस लिपोवन रावूं शकना, तुका पुलाचेर येवचोच पडटलो आनी आमी तुका त्या पुलाचेर हाडटलेच। तुका इतली लज जाल्ली आसा की तूं, आमकां तरी दिसता की बेगिनांतल्या बेगीन तूं पुलार येतलो, कित्याक तुका सामकी अख्खे गोंयभर लज जाल्ली आसा। गोंयभर लोक तुका गाळयो मारता। रिजन कित्याक इतलो न्हिदलेलो आमदार, इतलो इनसेन्सिटीव आमदार लोकांनी पळोवंक ना आजून मेरेन। एक वाडो आपल्या पुलाक लागून, आपल्या अस्तित्वाक लागून रडटा, झगडटा, पूण तूं थंय तोंड दाखयना। वयल्यान नाका जाल्ले मॅसेजी गांवांत तूं स्प्रेड करता, नाकाल्ले मॅसेजी तूं गांवांतल्या लोकांक दिता। सो आमी तुका रिक्वेस्ट करिना, पूण तुका सांगता की तूं यो, ह्या पुलाचेर यो, नाजाल्यार आमी तुका त्या पुलाचेर हाडटलेच। एक ना एक दीस तुका येवचोच पडटलो, लोकांक उतर दिवचेच पडटले आनी ह्या हो पूल जो आसा हो करून सरकारा कडल्यान घेवचोच पडटलो। कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स आतां तुका उगी रावपाचें ना, गांवांतले लोकूय तुका उगी रावपाचें ना। लोक शांत आसा म्हणून अशें चिंतना की लोक तुका भिवन आसात, ना जाल्यार तुज्या वांगडा आसा म्हणून लोक तुजेर भिटलेले आसा। आनी कितें तें तुजी जागा फुडल्या इलेक्शनाक लोक तुका निश्चित दाखयतले। सो तूं येवपाचें काय ना, तुजेर आसा, बट एज अ RG आमी तुका ह्या पुलाचेर हाडटले म्हणजे हाडटले। देव बरें करूं।